आणि त्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हण तुमी नेणान दी. जर तर म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी येदोळ पर्यंत तूं नेणाय या तो अनुभव तुका जायना, केवल तुज्या पातकांनी तुका वेडो घाला, तुज्या दोळ्यांक, तुज्या कानांक, तुज्या कुडीच्या विश्व्यांक, तुज्या मनाक आनी तुज्या काळजाक असो वेडो घाला की देवाचो अनुभव तुका जायना. नीज जावन सरेस्पोर देव तुजे थंयच आसा, तुज्या भितरच आसा. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 6 वर्स 9 बोल म्हणटा, पवित्र आत्मा तुजे थंयच आसा. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनात की. होय मोगाचे न्हू, तुमचे कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनात की. तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्ही. तोच आत्मो तुमचे भितर तो वस्ती करता न्ही. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाचे न्हू, तोच पवित्र आत्मो तुमचे थंय वस्ती करनासा. देखून देवाचे मतार म्हणटा, तुमी तुमचीच आस्त न्ही, तुमी तुमचीच आस्त न्ही. तुमचे हात पाय, तुमचे दोळे, तुमचे कान, तुमचे ओंठ जसे तुम्ही चिंतात ते तुमचे म्हणून ते तुमचे न्ही. ते कोणाचे जावन आसात? ते पवित्र आत्म्याचे जावन आसात, ते क्रिस्ताचे जावन आसात, ते देवाचे जावन आसात. देखून म्हाका जेन्ना तुम्ही कोण जावन आसात? तुम्ही क्रिस्ताचे. तुम्ही क्रिस्त हांव म्हणटात. हांगासर असली सगळे क्रिस्त हांव म्हण म्हाका जेन्ना कोणी अक्रिस्तांव आसात की? कोणी अक्रिस्तांव असल्यार हात उखला, कोणीच ना. थोडे फावटी आमच्या रेतेरी थोडी अक्रिस्तांव येतात. हांगासर म्हाका जेन्ना ह्या रेतेरी सगळे तुमी क्रिस्तांव आयल्यात. तुम्ही क्रिस्ताचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे. जेजू म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ तुमकां कोता आसा की म्हाका जेन्ना? जेजू म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें? जेजू म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें? जेजू म्हणजे सोडवणदार. जेजू म्हणजे सकट सांगा, जेजू म्हणजे? जेजू म्हणजे सोडवणदार. जर तर मोगाच्या भावानी बहिणीनो तुम्ही क्रिस्ताचे, तुम्ही क्रिस्तांव, तुम्ही सोडवण जोडलेले तसले जायचे. सर पातका थावन मेकळे जाल्लेले जायचे. सर खोटेपणा थावन सुडका जोडलेले तसले जायचे. त्या तळा मात्र तू सांगू शकताय तू क्रिस्त असो, तू एक क्रिस्तांव, तू जेजू क्रिस्त असो. म्हणजे क्रिस्त म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें जावन आसा? क्रिस्त म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें जावन आसा? कोता आसा की? कोणी भिये नाकात. सांगा तुमी, क्रिस्त म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें जावन आसा? लजे नाकात. जेजू म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ जावन आसा सोडवणदार. क्रिस्त म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें जावन आसा? क्रायस्ट म्हणल्यार शब्दांतल्यान क्रिस्त आयला. क्रिस्त म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ जावन आसा माखलेलो, अभिषेक केलेलो. सांगा, या अभिषेक केलेलो म्हणजे पवित्र आत्म्यान भरलेलो. पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी वाचता सामुएलाच्या पयल्या बुकांत 6व्या वस्परांत 13व्या बळीर 1 Samuel chapter 6 verse 13 सामुएल प्रवादी दावीद ल्हान भुरगो आसतनाच ताका तो अभिषेक करता आनी तो पवित्र आत्म्यान भरता. 1 Samuel chapter 16 verse 13 सामुएलाचो पयलो बूक 4वा वस्पर 13वी बोळ. सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावा मध्ये मागलो. वय सामुएल प्रवादीन तेलाचे शिंग घेतले आणि ताच्या सर भावा मध्ये दावीद ल्हानशा भुरग्याक त्या शिंगांतल्या तेलान मागले. आणि त्या दिसा सरेस्पुरचो आत्मो दाविदाचेर देवलो. पळया, त्याच दिसा त्याच घडये सर्वेस्वर देवाचो पवित्र आत्मो देवून आयलो आणि उपरांत सदांच तो ताचे सवे रावलो. आणि सदांच ताचे सवे रावलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जेजू क्रिस्ताचे जावचे म्हळ्यार मोगाचे न्हू, जसे सामुएल प्रवादीन दाविदाक मागले उपरांत निरंतर पवित्र आत्मा ताचे थंय आसलो, त्याच रितीन मोगाचे न्हू क्रिस्त म्हणजे आमी मागलेले, अभिषेक केलेले जाल्ल्या वेळार आमचे थंय निरंतरी पवित्र आत्मा आसा जाय. जेजू थंय मोगाचे न्हू निरंतरी पवित्र आत्मा आसलो. वाचता आमी अपोस्तल कृत्या बुकांत 10व्या वस्त्रांत 30 आनी 8 वळीर. Acts of the Apostles chapter 10 verse 38 जेजू थंय तो पवित्र आत्मा आसल्यान मोगाचे न्हू तो सदांच बरें करीत आसलो. सकट पिडेस्तान तो गुण करनासलो, देवसरान तो धांवडनासलो, देवाची शुभार्थ तो परगट करनासलो. Acts of the Apostles chapter 10 verse 38 देवान कशें नाझारेतच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयान तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत
आणि देवसराचे पदवेकाल असलेल्यांक बरी करीत गेलो. आता नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता मोगाचे न्हू, देवच आमकां पवित्र आत्म्यान मागता. पोरण्या तेस्तामेंतांत सामुएल प्रवादीन त्या ल्हान दाविदाक मागलो. नव्या तेस्तामेंतांत सरेस्पोर देवच जेजू क्रिस्ताक पवित्र आत्म्यान मागता, तो बरें करीत गेलो. आमी मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्ताचे जावन आसा, क्रिस्तांव जावन आसा म्हणजे पवित्र आत्म्यान आमी भरलेले जायचे. निरंतरी बरें करीत आमी वचो जाय. मोगाचे न्हू, जर कसली पदवी, कसलो अधिकार, कसली सकत म्हजे थंय आनी तुजे थंय आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सुम्या जेजूनच म्हणा, तूं जर तर सत्मानताय म्हजे थंय केवळ नांव वापरता तूं क्रिस्तांव जाताय न्ही, बगार म्हजे थंय सत्मानताय असली पदवी आनी असली अधिकार आनी असली सकत तुजे थंय आसतली. मार्क चॅप्टर 16:17, मार्काचो एवांजेल 16:17 बोळ. मुझे नावी ते देवसार सोडयतले, मुझे नावी देवसार सोडयतल्यात तुमी, नव्या भासांनी उलयतले, नव्या भासांनी तुमी उलयतल्यात, सरप हातान धरूंक शकतले, सरप सहित तुमी हातात धरूंक शकतल्यात. मोगाचे न्हू, ही कसली पदवी तुम्ही तुमच्या जिवितांत तुम्ही वापरल्या गी, वापरल्याय तुम्ही. जेजूच्या नावी देवसारा धांवडेला गी तुम्ही, सांगा म्हाका. जेजूच्या नावी पिडेस्तान तुम्ही गुण केला गी, जेजूच्या नावी शुभ अर्थ तुम्ही परगट केल्या गी. क्रिस्तांव म्हणटात तर तुम्ही मोगाचे न्हू, असली पदवी, असलो अधिकार, असली सकत तुमचे थंय आसा. पूण मोगाचे न्हू, ताचेर एक धांपण पडल्या. तुमच्या विशयान सांगना मोगाचे न्हू, म्हजेच विशयान हांव सांगता. एका काळार, एका वेळार म्हजे थंय असल्या पदवेचेर एक धांपण पडलें. पण मोगाचे न्हू, देवान ताच्या मांडावळीन हांवें म्हजे थंय आसली ती पदवी, सकत, तो अधिकार हांवें अनुभव करीशें आनी तो उच वाडाघाडीशें गेलें. हांव आंध्राच्या जनगांव म्हणल्यार एका फिरगजेंत वावर करनासलो. थंयसर वावर करनासतना, त्या फिरगजेंत आसतना एक फावटी सकाळीं मीस जावन भायर येता आसतना फादर क्रिस्तुराज थंयसर आयलो. नावार्थी की पाद्र्याक तो डिवायन कॉल सेंटर मुत्तांगी तावन आयलो. डिवायन कॉल सेंटर मुत्तांगी हैदराबाद लागसार आसा. हांगासर आसच्या बरींच थंय एक नावार्थीक रिट्रीट सेंटर, थंयसर जायतो लोक येता. त्या रिट्रीट सेंटर तावन आयिल्लोच म्हाका सांगनासतना आयलो. देखून म्हाका, हांव विजमीस जालो, धांवलो, पाद्रापाक स्वागत केलो आनी म्हळें, फादर क्रिस्तू कशें आयल्यात तुमी? सांगलें जाल्यार हांव तुमकां घेवंक मुखार येता आसलो न्ही बस स्टँडाक. ना ना, हांवें सांगना तसो आयलो. कित्याक हांगासरच एका शेजारच्या फिरगजीक आयलो, हांगासर आयलो. कित्याक तुमच्या फिरगजीक देखलें स्वेता म्हणलें भुरगें हुशार ना म्हण हांवें आयकलें. ताका कॅन्सर जाला आनी तें मरणाच्या रिस्केर आसा. डाक्टरांनी आशा सांडल्या. हांवें म्हळें होय, हांव जाणा, वाटचें भुरगें तें, ताका कॅन्सर जाला पोटान. तें इतलें गॅलोपिंग कॅन्सर म्हणजे वेगवेगळी वाटचें कॅन्सर. डाक्टरांनी आशा सांडल्या. चड म्हळ्यार 3 या 4 म्हयने ते वाचतले म्हण डाक्टरांनी सांगलां. हांव तांचे खातीर मागोंक आयलो. जायते पटी तांणी म्हाका आपयलें, पूण म्हाका येवंक जावना वेळाच्या अभावा वरवीं. पूण आज हांव आयलां तांच्या घरा या. हांवें म्हळें पयलीं ये, हात पाय धू आनी तूं ब्रेकफास्ट कर, नस्तो कर. ताजे उपरांत हांव तांकां ताच्या घरा आपणा व्हरता. म्हळ्यार ना ना ना, नस्तो आनी सकट उपरांत करया, पयलीं आमी तांच्या घरा या. हांव फादर क्रिस्तूक तांच्या घरा आपणून गेलो. म्हाका जेन्ना ते धोळ पर्यंत हांव ह्या पवित्र आत्म्याच्या जिवितांत आयिल्लो न्ही. देखून म्हज्या मतींत एक चिंता बसली, आतां फादर क्रिस्तू कितें वचून तांच्या घरांत मागणें करतलो. हे स्वेताक डाक्टरांनी आशा सांडल्या. आमी कितें करूंक जाता पाद्र्यापांनी? आमी जर तर तांच्या घरा गेल्या थंडी जावन मागा जाय त्या भुरग्या खातीर, त्या भुरग्याक बुजवण मेळच्या खातीर, धैर्य मेळच्या खातीर, मरण स्विकार करच्या खातीर, तशेंच ताच्या घरच्यांकी देवान बुजोवच्या खातीर आनी धैर्य दिवच्या खातीर फादर क्रिस्तू मागतलो म्हण चिंतलें. पूण म्हाका तांच्या घरा गेल्लो जायतीं जाणां थंयसर येदोळस जमा जाल्लीं. फादर क्रिस्तू येता म्हण तांकां वता आसलें, ती जमा जाल्लीं. आनी एके रितीन हें भुरगें येदोळस मरणाक तयार जालां म्हळ्यार बरी लोक सकट विलाप करनासलो, बेजार येनासलो, दुकांत आसलो. फादर क्रिस्तू भितर येतना ताचे घरचे मुखार आयले. म्हणाले, फादर क्रिस्तू तुमी येया येया, बसा. येयलो नस्तो करा, इल्ली कॉफी पिया. म्हळ्यार ना ना, हांव पयलीं स्वेताक पळयता म्हणालो. श्वेता भितरल्या रूमांत आसलें, तें न्हिदोन आसलें. येदोळस म्हाका जेन्ना सिरियस आसा म्हळ्यार बरी न्हीद जावन. आतां ताजी भलायकी बरी आसली, केवळ ताच्या पोटान कॅन्सर आसलें. ताजी भलायकी अशी बरी आसली. 3-4 म्हयन्या उपरांत डाक्टरान म्हणलें आमी सांगूंक जायना तें जिवंत उरतलें की ना म्हणून. पूण ह्या सक्कड लोकांचें दूख पळोवन तें भुरगें निराश जावन तेदेसभर जावन न्हिदोन आसलें.